पळयता लाईव्ह गोवा रिपब्लिक 24 तास. आज आमच्या बरोबर आसा सोशल वर्कर संजय बर्डे आणि ते एक ऍक्टिव्हिस्ट सुद्धा. सर, तुम्ही म्हापसाचे स्थानिक आणि आयच्या तारखेन म्हापसा बोडगेश्वराचो जात्रा महोत्सव चालू आसा. कितें सांगपाचें दिसता? सगळ्या भाविक गोंयचे जे आसा आमचे बोडगेश्वर जात्रेक तुमकां हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता आनी तुमी देव आमच्या बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येवपाचें आनी दर्शन घेवपाचें. 2-3 दीस जाले जात्रा आमची स्टार्ट जाली आणि सगळे भाविक आमच्या हांगा म्हापशान येतात. तुम्ही पळयता आसतना हे रोडाक फाटल्यान पळोवंक शकता, हांगा जात्रा आसून आमचे रस्त्याक एक काळोख पडलेलो आसा आणि आमचो म्हापशेचो आमदार आता काही अर्ध्या वरा पयलीं एका वरा पयलीं खोटेली देवळान येयल्लो. त्याच्या बरोबर भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष दामू नायक तोय बी त्याच्या वांगडा आसलो. हांव अशें सांगूंक करता फाल्यां मुख्यमंत्री येवपाचो आसा. येतलो काय येवचो ना म्हाका खबर ना, पूण प्रत्येक वर्सा जात्रेक तो येता देवाक पांया पडपाक. तेदरसून हांव ताका सांगूंक करता, तूं बाबा रातचो येवं नाका, दिसाचोच यो. हे रस्त्याक काळोख आसा आमच्या. आमी म्हापशेच्या आमदाराक गेली 4-5 वर्सां जाली निवडून येयल्लो तो. आता 4थें वर्स सोंपोवन 5व्या वर्साक येयलो. हे रस्त्याचे तो ब्युटिफिकेशन करीत आसा. म्हाका खबर ना तेजे कडेन कामां बेगीन कित्याक लागून जायना, काय ताका गोंयचो सरकार पयशे दिना जाल्यार. भितरसून हांव गोंयकारांक आनी आमच्या समस्त भाविकांक कितें सांगूंक करता, जर हांगा प्रायम मिनिस्टर आमचो भारत देशाचो येवपाचो जर आसलो जाल्यार हांगा चकाचक लायटीची कामां जातली आसली. लायटी पेटतल्यो आसल्यो आनी रस्तो सारको जातलो आसलो. आता कितें ते हॉटपीस मातशें कितें घातला आनी तो सांगता आपूण म्हापशेकारांक लागून काम करता म्हणून. फाटल्या 2 वर्सां पयलीं आमचो माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांगा येयल्लो, खंय बोडगिनी येयल्लो. तेच्या पयलीं तेणे एक हेलिपॅड बांदलेले 2 दिसां भितर. हेलिकॉप्टर चलोवपाक, पूण जाणून बुजून त्या हेलिकॉप्टरान तो येवंक ना, कित्याक लागून येवंक ना ते खबर ना, पूण बोडगिनी गेल्लो, आमच्या देवाकडे पांया कडेन गेल्लो. तोच जर हांगा जर येयल्लो न्हू, आतां येवपाचो जर आसलो जाल्यार म्हापशेचो आमदार, गोंयचो सीएम न्हू, सगळे आमदार मिनिस्टर हांगा चकाचक रस्तो जोडटलो, लायटी घालतलो आसलो. पूण हांव सांगूंक करता कित्याक लागून की म्हापशेच्या आमदाराक म्हापशा शहराचे कांयच पडलेले ना. आणि हेतूनसून दुसरी गजाल सांगूंक करता हांव की हांगा म्हापशात गांधी चौकान तुम्ही पळोवंक शकता, थंयसर आमचो श्री देव बोडगेश्वर हेजो 99 जोत्रोत्सव व्हडलो तेंच्यांनी आर्केड घातलेलो आसा, भव्य अशें घातलेले आसा. थंय सुद्धा ते लायटी घातलेली ना. गांधी चौकान गांधी सर्कलाक जी लायट जी पेट्टाली ती बंद आसा. आतां जाला कितें प्रॉब्लेम की म्हापशान अशे असंख्य भाविक आमचे आसा. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमच्या वांगडा अंधभक्त जे आसा बीजेपीचे तांकां हांव सांगूंक करता, एटलीस्ट बाबा देवाक तरी लायटी घालात. आमी हिंदू जर म्हणटा न्ही, आज कोणी तरी उलोवपाक जाय आसले की आमचो बोडगेश्वराचो जत्रोत्सव येदो महान जत्रोत्सव आसा, ते लायटी कित्याक लावून घालूंक ना. म्हापशेच्या आमदाराक हांव रिक्वेस्ट करता, ताका सांगूंक करता की बेगींतल्या बेगीन बाबा लायटी घाल. तुमचे कडेन फाल्यां स्ट्रीट लायटी जर हांगा तातूंत टेम्पररी तरी घालात न्हू. ते इंजिनियर थंय बसलेले आसा, ते कितें पळोवपाक बसलेले आसता. असिस्टंट इंजिनियर आसा, जेई आहा, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता मातशें फाल्यां तरी घालून दियात. नाल्यार तुमचे कडेन जर जायना जाल्यार म्हाका एप्लिकेशन करचें पडटलें. सोमारा 2-4 दीस तरी हांव म्हाजे कडसून घालता. हेतून दुबाव काय ना. म्हाका सोमारा एप्लिकेशन जर केलें जाल्यार हे म्हाका खरोखर भारतीय जनता पार्टी सरकार लायटी घालून दितले जाल्यार म्हाका खबर ना. तेज्या बरोबर हांव सांगूंक करता की काही गोष्टी अश्यो ज्यो गजाली घडलेल्यो आहा की म्हापशान, की म्हापशेचे जात्रेक आमच्या सगळ्यांनी येवपाचे आणि हे लायटीचे रुपांतर जे आहा ते करून तुम्ही म्हापशेच्या आमदाराक सांगून तरी घेवपाचें म्हणून रिक्वेस्ट करता. तर आता तुम्ही जो इश्यू रेज केला लाईटी ना, या प्रकरणामध्ये खुबशे क्राईम तयार जाता. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? आता मेन गजाल म्हणजे हांगासून आमची महिला जी वयतात, चेडवां मनशां वयतात, हांगासून जर कोणी गळ्यान भांगर बी घालून जर गेले आणि काळखान जर कोणी चेन स्नॅचिंग जर केले जाल्यार पोलीस कितें करतले? पोलिसांक धांवचे पडले. दुसरी गजाल, हांगा सांगूंक करता आसतना हांव पळयता हांगा सगळ्यो एसओपी लागता हे सरकाराक. आता सगळ्यो सरकाराक एसओपी लागता म्हणटकूच हांव स्पेशल सांगूंक करता की हांगा एक जायंट व्हिलां जी बंद पडलेली आसा, ही जायंट व्हिलां बंद पडलेली आहा, तांकां एसओपी लागता. पूण हांगा काही अंतराचेर हांगा म्हापसा पोलीस स्टेशन आसा.
बोडगेश्वरच्या जत्रा आमची भरलेली आहे त्याचे काही अंतराचेर थंयसर जुगार चालू आसा मुख्यमंत्री हांव तुका सांगूंक करता तो जुगार हो चालू दवरपाक तुजे कडेन ती शक्ती आसा हांव कोणाच्या पोटार येयना कोणाक वायट म्हणिना हांव पॉइंट आउट कितें करता की म्हापशेच्या आमदाराक तो जुगार चालू दवरपाक ताका कळ्ळो आनी हे लायटी ज्यो आसा ह्यो पेटोवपाक म्हापशेच्या आमदाराक कळोंक ना पण म्हापशेचो आमदार ल्हान भुरगो 16 वर्साचो 18 वर्साचो ताका काही गोष्टी कळना जाल्यार तेणी म्हापशेचे आपले जे कितें आहा तो पांय उतार करपाक जाय न्ही हांव बोडगेश्वर जात्रे बद्दल उलयता कित्याक लागून आमची जात्रा ही इम्पॉर्टंट आसली तेणी हांगा लक्ष घालूंक जाय आसलें उबो रावन काम करूंक घेवंक जाय आसलें पूण आयज आमकां ते आमचे दुर्भाग्य आसा म्हापशेकारांचे असलो आमदार बीजेपीचो आहा अंध भक्तांक हे कळपाक जाय अंध भक्तांक कळोंक जाय आसलें की आमी जय श्रीराम जर म्हणटा न्ही हांव जय बोडगेश्वर म्हणटा हांव बोडगेश्वरा हांकां बुद्धी दी हे अंध भक्तांक असलो आमदार तुमी निवडून दिता जाल्यार आयज बोडगिनी आमचे जात्रेचे जे नांव जे आसा आयज पेपराचेर वाचता आमी सोशल मिडियान वाचता नांव आमचे पिड्यार कित्याक लागून आमदार जर बरो जर आसले जाल्यार काय जावचें नासलें हांव इतलें सांगूंक करता सर तुम्ही एक आता जायंट व्हिलांचे एक प्रश्न काढला तर जायंट व्हिला आयच्या तारखेन सगळी बंद आसा ती आणि हेजेर तुमकां कितें म्हणणें दिसता एके वाटेन आयकूंक येला की समितीन कितें कंप्लेंट घातल्या म्हणून आयकूंक येता तर आनी एक कंप्लेनर आसा आनी ह्या दोगां मदीं जायंट व्हिला बंद आसा जो जागो गाजतालो आयच्या तारखेन सारको शांत जाल्लो आसा हेजेर तुमचें कितें मत आसा खंयची समिती म्हटली तुमी आमची देवस्थान समिती देवस्थानची कमिटी काल आमचो वामन पंडित जे आमचो प्रेसिडेंट आहा न्हू तेजेर काल त्यांनी भाशण केलेले आसा त्यांनी क्लॅरिफिकेशन काल कितें सांगपाचें सांगून दिलेले आसा तेज्या बद्दल म्हाका काय म्हणपाचें ना हांव शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष ना त्यात हांव उलयलो आमचे जात्रा कित्याक लागून आमचे भावीक जे येतात जात्रेक येतात बोडगेश्वराचे त्यांचे पांय आमचे शेता भाटांक लागता ते आमचे भाग्य म्हापशेकारांचे भाग्य हांव शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष असल्या कारणान आमकां हेजेर आता दोन जायंट व्हिला जाल्लेली आसा ती कितें म्हाका तेंचे काय खबर ना तेजेर म्हाका भाश्य करपाचें ना कळ्ळें पण सर ज्या जाग्यार चारू वाटेन उजवड आसलो आयच्या तारखेन चारू वाटेन काळोख पडलेलो आसा हेजेर तुमचें कितें मत आसा पळय आमदार कसो चकचकीत आसपाक जाय आमदार म्हणटा तो बरो आसपाक जाय आमदार आयज हांगा येयलो बीजेपीचे अध्यक्षाक घेवन आमदाराक कितें लज आसपाक जाय आसलें आनी तो दामू नायक जो उलयता व्हडली शाणपणां न्हू आमी हिंदू जर म्हणटा न्ही तू जर कट्टर हिंदू जर आसलो जाल्यार आमच्या देवळाक रस्त्याचेर काळोख कित्याक लागून केला रे काळोख देत हुंकार हांव म्हणटा कित्याक लागून हांव तुमकां उलो करता अंध भक्तांक उलो करतात आयज तुमचे हिंदुत्व खंय गेले रे काळोख जर तुम्ही ह्या आतां हांगा पळय गांधी सर्कलाक तोच जर प्रायम मिनिस्टर हांगा येवपाचो जर आसलो न्हू तुम्ही एका राती भितर हांगा 100 तुम्ही स्ट्रीट लायटी उबे करतले आसले मरे तुमकां ते काय पडलेले ना फक्त हिंदू म्हटल्या उपरांत जायना तोच जर सण जर आनी कोणाचो बरो जर आसलो न्हू जाल्यार चकाचक हांगा लायटी पेटवले आसले आमी तेतून भेदभाव करिना हांव म्हणटा कित्याक लागून म्हापश्यान हिंदू आसोन 80% 70% हिंदू आसोन म्हापश्या आमी कॅथलीक भाव निवडून दिता आमी केन्ना भेदभाव करिना हांगा कित्याक लागून तो करिना म्हापशेचो आमदार कित्याक लागून करिना हे आमकां म्हापशेकाराक तेणी सांगपाक जाय हांव आमचो भाव तो आमी हिंदू कॅथलीक भाव हे करिना पूण आमी तेजो बापूय आसलो हांगा निवडून येतालो बरो मनीस आमी कॅथलीक भाव करिनासले ते बरो मनीस बरो काम करता आमी निवडून दितालो पूण हेजेडे काम कित्याक लागून जायना हे आमकां आयज दुर्भाग्य म्हापशेकारांचे कित्याक लागून जायंट व्हिलाचेर जेन्ना उलयता आसतना आमचे काळीज दुखता आमचे बोडगेश्वर देवाचें नांव आसा ते कमिटीन आमचे सांबाळून दवरपाक जाय आनी हांव रिक्वेस्ट करता हे जे मुख्यमंत्री आयज गोंयान फाल्यां किंवा परवा येवपाचो आहा म्हापशेच्या आमदाराक मातशें विचार रे हांगा लायटी कित्याक लागून घालूंक नाका म्हणून उजवड घालपाक जाय आमी घराक कशे आमच्या घरांक एक दादलो मनीस भुरगो जाय म्हणटा घरान आमकां घरान एक आमचो दिवो वाडोवपाक भुरगो जाय म्हणटा उजवड घालपाक तसलो म्हापश्यान आमकां बरो आमदार जाय आसलो उजवड घालपाक आमी ह्या काळोखान आयज आमी वाट पळयता आमचो कोण बरो आमदार मेळटलो काय म्हणून आयज प्रत्येक भाविकांक हांव उगडास करता आमची बोडगेश्वर जात्रा जी आसा न्ही बरे भाशेन जावपाची आणि हे जे कितें जाल्लेले आसा न्हू ते बोडगेश्वरान मातशें लक्ष घालपाचें कित्याक लागून बोडगेश्वराच्या हातीन आमचे मशाल आसता ताका उजवड आसता उजवड बेगींतल्या बेगीन तेणी घालपाचो मागता आमदार खंय तरी कमी पडटा डेव्हलपमेंटा खातीर Of course. म्हापसान आमदार खंय पळय बाकीचे आमदार डेव्हलपमेंट करता आसतना खंय तरी चालू आसतना एक तरी फावट मारता म्हापशेच्या आमदाराक डेव्हलपमेंट करता आसतना खंय काम चालू आसतना खंय फावटी मारता आसतना कोणी पळयला
आमकां कळूंक ना आमी जे म्हापशान जे रावतात न्ही तो खंय आमकां काम करता फाटल्या दिसांनी पावसान तो दामार घालतालो हांगा हेच रस्त्याक हांगा छत्री घेतल्या वयरसून पावस पडटा आनी दामार घालता तेन्ना आमी ताका पळयल्लो हांगा दामार घालता आसतना आतां असले काम म्हणटकूच बोडगेश्वराची जात्रा म्हणटकूच तेका असंख्य भाविक हांगा पळयता गोंयांसून लोक येतले परगांवासून येतले कर्नाटका महाराष्ट्रासून खंयसून खंयसून लोक येतले बाबा हांगा लायटी चकचकीत तरी करून घालूंक जाय आसले तरी आसतना हांव ज्यूड हांगा असिस्टंट इंजिनियर न्हू ताका रिक्वेस्ट करता हांवें जर सोमारा जर एप्लिकेशन जर केले माझ्या कुवती प्रमाणे हांव कोणाचे लायटी भाड्याचे घेता आनी तात्पुरती आनीक 8 दीस घालून तरी दिता म्हाका जर एप्लिकेशन केले जाल्यार ताबडतोब ते इंजिनियर म्हाका परमिशन घालपाक दितले का घालूंक दिवचे ना म्हाका खबर ना हांव म्हाजे हितून प्रयत्न करतलो सोमारा फुडें सकाळी फुडें हांव 10 ऑफिस उगडच्या पयलीं एप्लिकेशन घेवन रावतलो आनी एप्लिकेशन म्हाका एक मिटर बसून दी म्हणटलो हांव भाड्याच्यो लायटी स्ट्रीट लायटी टेम्पररी हांव तेंचे परमिशन मागतलो आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगचे काळोख जावच्या पयलीं तेंचे लायटींग घेवन दिवपाचे म्हणून हांव तेंचे कडेन मागता